जमीन रुपांतरण 39A कायदो हो 16B परस भयानक कायदो। बारीक गोंयकारांक मजत करपाच्या नांवा खाला दिल्लीच्या बिल्डर लॉबिंग खातीर हो कायदो हाडला। शेताभाटांचें रुपांतरण 30 दिसां भितर नगर नियोजन खातें करतले। कितली सुवात रुपांतरण करप हाचें कसलेंच बंधन ना, देखून ह्या कायद्या आड विरोध करपा खातीर बेरेस्तारा टीसीपी कार्यालयाचेर आंदोलन करतले। गोंयकारांनी हातूंत व्हडा संख्येन वांटो घेवचो असो उलो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान मारला। आता हे 39A जे अमेंडमेंट टीसीपीन हाडला हे जर लोकांच्या बऱ्याक लागून आसा, हे जर गोंयकारांक लागून आसा जाल्यार ह्या बीजेपीच्या गव्हर्मेंटाक आनी बीजेपीच्या ह्या आमदारांक आनी मिनिस्टरांक वोटींग करपाक भंय कोणाचो आसलो? ते कोणाक भियाताले? एक्सपोज जायत म्हणून भियाताले काय कित्याक भियाताले? जर येदे व्हडले तुमी हो कायदो चेंज केल्यार, 2-3 पानाचो कायदो आहा बट इतलो व्हडलो इम्पॅक्ट करणारो कायदो आसा जेचेर जेन्ना आमच्या आमदारान वोटींग मागले, बोवाळ घातलो, तेन्ना आमच्या आमदाराक तुमी भायर काडलो, पूण तुमी वोटींग करूंक ना आनी हे बील पास केलें। आनी तुमकां अशीच ही बिलां पास करपाक जाय म्हणून काँग्रेसच्यान आमदार तुमी विकते घेतल्यात आनी तुमची मेजॉरिटी केल्यात आनी आयज तुमी असेंब्लीन जाय तशी मनमानी, जाय तशी डिक्टेटरशीप तुमी करीत आहात। आतां 39A म्हणलें कितें? जशें 16B विजय सरदेसायान हाडलेले जे जाय ते जागे तुमकां कन्वर्ट करपाक मेळटले, तशें ते 39A हे अमेंडमेंट आसा। टीसीपीचो जो कायदो आसा तितून हे न्यू तेंच्यांनी अमेंडमेंट हाडला 39A भितर क्लियर कट बरयला की जर कोणाक आपलो जागो कन्वर्ट करपाक जाय, कोणाची ऑर्चर्ड लँड कन्वर्ट करपाक जाय, कोणाचे पेडी फील्ड कन्वर्ट करपाक जाय, कोणाचे भाट कन्वर्ट करपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी फक्त एप्लिकेशन घालपाचें आनी ते कन्वर्ट जातले। आनी दोंगर आनी शेतां आनी भाटां ही काबार करपाक लागून ह्या विश्वजीत राण्यान दिल्ली लॉबीक सपोर्ट करपाक लागून ह्या बीजेपी गव्हर्मेंटान हो 39A कायदो हाडलेलो आसा। तेंच्यांनी वांगडा येवन गोवा अगेन्स्ट 39A म्हणून तेंच्यांनी उलो मारला लोकांक की टीसीपीचेर प्रोटेस्ट हे करतले म्हणून। 22 तारखेर येता त्या 22 तारीख म्हणजे ब्रेस्तारा सकाळी 10 वरांचेर टीसीपीच्या हेड ऑफिसार गोवा अगेन्स्ट 39A हो प्रोटेस्ट तेंच्यांनी कॉल आउट केला। सो तेंच्यांनी हितून सगळ्यांक उलो मारलेलो आसा। आमी सांगपाक सोदता, कालूय आमच्या आमदारान आनी अजयान ऑलरेडी सांगलेलें आसा, डिक्लेअर केल्लें आसा, पूण आयज ऑफिशियली डिक्लेअर करता की ह्या प्रोटेस्टाक रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो फूल सपोर्ट आसतलो, फूल तेंको आसतलो। ह्या माध्यमांतल्यान आमी सगळे गोंयकारांक उलो मारता की ह्या 39A तुमचे गांव जर वाटोवपाक जाय, तुमची घरां जर वाटोवपाक जाय, तुमच्या घरा सायडीचे जागे जर वाटोवपाक जाय, तुमच्या घरा फुडली शेतां जर वाटोवपाक जाय, तुमच्या घरांत उदक ना येवपाक जर तुमकां नाका येयिल्लें ना, तुमच्या घरांत माती घुसलेली नाका, ना पावसाचें उदक रन ऑफ जावन दोंगर घेवन तुमची घरां व्हांवन घेवन गेल्ली नाका जाल्यार तुमी ह्या प्रोटेस्टाक सपोर्ट दिवचो। हांव सगळ्या रेव्होल्युशनरीज आमचे क्रांतिकारी भाव आनी भयणी जे आसा गोंयभर तेंच्या कडेन सगळ्यां कडेन मागता की ह्या प्रोटेस्टाक मोठ्या संख्येन तुमी हजर रावचे।